आणि सरकारान क्लियर येवपाची गरज आहा कित्याक 20 दीस जाले 20 दीस वाढून गेले 20 दीस वाढून गेले अजून तुम्ही काही करना अरेस्ट कर 20 दीस जाले करचेच पडटले स्पीकर सर असेंब्ली लो शकत आहे ते असेंब्ली लो बिकॉज अरेस्ट कर जेन्ना सरकार निघता अरेस्ट कर जेन्ना सरकार निघता अरेस्ट कर ही प्रथा कायद्यात करणार ना भीतर भीतर उडा का अरेस्ट कर अरेस्ट कर सिक्युरिटी अरेस्ट कर अरेस्ट कर अरेस्ट हिम भीतर डायरेक्शन दी पुरा भीतर विजय बाप पळय विजय बाप भीतर उडा सगळं थंय तुका सगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटल्यो तुम्ही जर अशें करीत स्पीकर सर पळय सांगता पहिल्यात पहिली त्यांचे ऍक्शन किती ती घ्या भीतर उडे उडे भीतर जाऊन जाता की आपण किती जाते असेंब्ली जर मॉक करा म्हणजे किती तर उडा भीतर असेंब्ली लोकांचा त्याचा अधिकार ना अगं उडेला कशा आहे अरे कोणी असेंब्ली पास दिले ते पळे स्पीकर सर हाच्या पुढे पास कोण ते पळयात मला सकाळी गुल्लो मारतले असल्याने येऊन स्पीकर सर हे अशा पद्धतीत आतंकवादी प्रवृत्ती क्रिएट करपाचो निर्माण करता का सर स्पीकर सर हे अशा पद्धतीत आतंकवादी प्रवृत्ती निर्माण करपाचो प्रयत्न त्यांच्याकडे चाललेला असा अरे जनरल मोशन तू स्पीकराकडे माग लोकांक हाडून दो अशा पद्धतीत लोकांक हाडून आरोप करू नका अरे आम्ही कितें करता तुका विचारपा खातीर रायट आसा लोकांक हाडून दो अरे फाल्यां सकाळी तुम्ही गुळयो मारूंक लायतले अरे तुम्ही आसतरी गुळयो मारपाक लायतले लोकांक प्रवृत्त करतात अरे तुम्ही अशा पद्धतीचे हाडूंक लायता पळय तुम्ही प्रवृत्त करतात लोकांक हांव सांगता तुझ्या सरी चुकीची प्रथा वाटता हावजान उलोवपाची चुकीची प्रथा आसा हे टॉलरेट करचे ना स्पीकर सर चुकीची पद्धत स्पीकर सर अरेस्ट कर पयली तांकां मला सकाळी गन घेऊन येतले अरे गन घेऊन येतले जाग्यार बसल्या उलयता तुम्ही जाग्यार जर बसले जायत ऍडजॉर्नमेंट उलयता पयली जाग्यार चला तुम्ही जाग्यार बसल्यार उलयतना तुम्ही ताका पासपोर्ट इश्यू केला ते पळोवपाक जाय तुम्ही उठता हांव उलयता जाग्यार चला पयली जाग्यार पयली गेल्या उलयतना परत भितर येयली जायची टायम कट करता तुमच्या पयली सांगता तुम्ही हांव डिस्टर्ब केले मिरची मागतले ते रॉंग जाग्यार बसा आम्ही हाडटा ते ओके ते हाडप सारकेच जाय जाग्यार बसा पयली जाग्यार बसल्या उलयतना स्पीकर सर लोकसभेत सुद्धा गुळयो मारपाक अशाच तरेन घेऊन येयल्ले चला जाग्यार बसा जाग्यार बसल्या उलयतलो हांगा भितर उलयच ना जाग्यार चला बसा दादागिरी न्हू दादागिरी तुम्ही करता हांव उलयता न्ही जाग्यार बसा माननीय सदस्य विजय बाब माननीय सदस्य तुमकां सगळे सिनियर लोक आसा सगळ्या हावजाची रूल खबर आसा तुम्ही उठता आणि परत हांगसर आपूण उलयत रावता चेअर आसा ताका तुम्ही डिसिजन दिवपाक उलोवपाक दिना असले गजाली हांव खपत घेवचो ना पयलीं सांगून दवरिता हांव उलयता न्ही एडजस्टमेंट मोशन तुमी दिला म्हाका खबर आसा एडजस्टमेंट मोशन दिला एडजस्टमेंट मोशन दिल्या प्रमाणे तेजे क्वेश्चन आसा ह्या सेशनाक क्वेश्चन एडमीट केल्ले आसा बाकीच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही हेजेर आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा हे सगळें सोडून तुमी कितें करता एडजस्टमेंट मोशन अशें जायना माननीय सदस्याक म्हाजी एक विनंती आसा कितें की हावजान बरे भाशेन डायलॉग करून बरें डिस्कशन करून तुमकां जाय तें मेळून घेयात आणि त्या खातीर हांव सदैव तुमकां सांगता
की प्रत्येक मेंबर जो आसा हावजाचो ताका इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. पूण ह्या पद्दतीचो बिहेवियर जर केलो जायत न्ही तो हांव कसोच सहन करून घेवचो ना. आतां हांव उलयतां, बस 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 उलयतां, बस मागीर सोंपोन बस बस सकल बस. हांव उलयता म्हणटा तुका, बस बस हांव उलयतां पळय सांग तुका, बस. ह्या विशयाचेर क्वेश्चन येयल्या, क्वेश्चन एडमीट केल्या, तेजी आन्सराय दिल्या. आमकां सगळ्यांक उलोवपाक ह्या विशयाचेर भरपूर ऑपॉर्च्युनिटी आसा वेगवेगळ्या पद्दतीन, आनी त्या खातीर एडजॉर्नमेंट मोशन म्हणतो आमी. आनी हांवें हें करूं ना जाल्यार बाकीची गजाल आसा न्ही. आयज तूं उलोवप, तूं उठ्ठा आनी तुमकां एक संवय जाल्ली आसा. हांव तुमकां स्ट्रिक्टली सांगता, क्वेश्चन आवर आसता तेन्ना हांवें नांव घेतले शिवाय आनी हांव उलयले शिवाय कोण जो उबो रावतलो न्ही ताका आन्सर दिवचो ना. त्या खातीर तुजो क्वेश्चन आतां कळ्ळें न्ही तुका एडजॉर्नमेंट मोशन कित्याक डिजॉल्व केलो तो. आनी दुसरें अशें आसता सांगता, हें सारें तुमी म्हाका जे नजरे येयले तें सांगता तुमकां. हांव कोणाचे आरोप करना आनी कोणें कितें केलें तें सांगना. असल्यो गजाली करून ह्यो विशय काडटा आसतना आमकां खबर आसपा जाय. क्वेश्चन घातलेले आमकां खबर आहा, 3-4 लोकांचे क्वेश्चन आसा. ह्या सेशनाक एडमीट केल्या, आन्सर दिल्या, त्या खातीर त्या टायमार तो विशय आमी घेवया. आनी खंयचोय विशय जो पळय आसा न्ही, अर्जंट इम्पॉर्टंट विशय जो पळय आसा तोच एडजॉर्नमेंट मोशनाक घेवपा जाता. ऑलरेडी जो पळय विशय आसा न्ही ना, ऑलरेडी आमी क्वेश्चन आन्सर केल्ले आसा. आमचे कडेन क्वेश्चना टायमार तुमकां जायते क्लॅरिफिकेशन घेवपाक हांव अलाव करतलो. त्या खातीर एडजॉर्नमेंट मोशन घेयना आमी आतां. Speaker sir, excuse me. I move a breach of privilege that एक minute. I move a breach of privilege that this situation should be inspected, one thoroughly interrogated.